संतोष बरेत काळजान आणि मोगा बरेत एकवटान भक्ती नामी सरया भितर देवाच्या मंदिरान. संतोष बरीत काळजान आणि मोगा बरीत एकवटान भक्ती नामी सरया भितर
पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकपोट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. दीस हो आनंदाचो आम्हा सर्वांक संतोष हाडचो. सोम्या देवाक हरसून गावचो. उपकार आठोवन अर्गां दिवचो. वय मोगासनो आज आम्हा सर्वांक व्हडतो संतोशाचो दीस. लोकां मदलो लोकां सांगाता जीव लोकां खातीर वावरून देवान विंचलेलो सेवाक आज आमचे सांगाता देवान आपल्या जिवितान केल्ल्या विजमितांचो उगडास काडून अर्गां बलिदान भेटयतात. ह्या जग जावचें म्हणल्यार क्रिस्ता पासून आपले जिवितीस पवित्र सभेक समर्पूचे. आपल्या उतरान आनी करण्यान जीवन जेजूक साक्ष दिवचेच ताचे प्रामुख मेसाव. एक बरो येजक दिसपरते मिसाच्या बलिदाना मुखांत लोकांचे कश्ट सूख देवाक भेटोवन दिता आनी देवाचो विंचणार आशिर्वाद लोकांक पाठयता. संस्कार क्रिस्ती परजेक फावो कर तांच्या गरजांक पावोवन क्रिस्ताचो अनुभव वांटून दिता. ह्या पासून येजकपण देवाचे देणे आनी सर देण्या प्रास वर्ते देणे असलेल्या बऱ्या चिंतपाचोवे देवाच्या शेतान उर्बेन वावरूंक फुडें सरलेलो नवो येजक बाप संतोष प्रितम मोंतेरो आज आपूण क्रिस्ताचो येजक जावं कुमोक तशेंच मजत दिल्ल्या सर्वांचो उगडास काडून अर्गां बलिदान भेटयता. ताच्या ह्या संतोशान वांटेली जावं हांगासर आसी आमी सर्वा नव्या याजकाक उल्हास पाठोवंक तांच्या मुखल्या जिवितान सर बरें मागया. देवान तांचे थंय आराम केलें तें बरें काम जिणेचे आखेर म्हणसर मुंदरसून व्हरूंक त्रिएक देवाची बेसावा तांचेर आनी तांच्या कुटुंबांचेर आसूं दी. तशेंच देवाच्या शेतान वावरूंक आमच्या फिरगर्जेतावन सडीत आनी सडीत युवजन फुडें सरून दीत म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी मागया. जेजू ख्रिस्तातय याजक बावानो धार्मीक भयण्यानो आनी म्हज्या मोगाच्या कुटुंबादारानो सैर्यानो इश्टानो आनी सर म्हज्या मोगाच्यानो आज व्हरतो संतोशाचो दीस कित्याक देवान तसो करून यथेश्ट फल दिवच्याक अभिषेक केला. देखून ह्या वर्त्या दिसा खातीर हांव सर्वेस्पराक अर्गां दिवंक फावो. आज हांव पयले अर्गां मिसा बलिदाना भेटोवन आसतना म्हाका ह्या वर्त्या देन्यांत वांटेली जावंक आदार दिल्ल्या सर्वांचो हांव उगडास काडटां. तांचे खातीर मागता विशेश करून म्हज्या पापा मम्मी भयणीक आनी म्हज्या जिने पयनार सांगात दिल्ल्या सर फिरगज विगार दोतोन शिकयल्ल्या धार्मीक भयण्यांचो शिक्षक पासोत शिकाप दिल्ल्या सर शिक्षकां पासोत सेमिनारान तरबेती दिल्ल्या सर येजकां पासोत म्हज्या मोगाच्या कुटुंबादारा पासोत आनी सर मोगा पासोत आनी म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक कुमोग केल्ल्या पासोत आनी म्हज्या मोगाच्या सर्वां पासोत हांव अर्गां दिवंक फावो आनी देवाक हांव सदांच ऋणी. ह्या संवसारान तुज्या देण्या पासोत देवाची सदांच स्तुती करता तरी जिणेच्या आखेर पर्यंत सोम्याक विश्वासी रावंक तो म्हाका बोल दिव म्हूण म्हज्या पासोत मागा. हे मिसाचे बलिदान तुमच्या खातीर हांव भेटयतां. हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवच्या खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. हांव पत्की सर पदवेदार दिवपाक आनी तुमकां भावा भयणीनो मुसगुणी अवसर सांगता मनान चिंतून तणानुसार वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें सैती पदकां केल्यात होमुसा बोवडा उपरांत ह्या बसो भगवान सदां संपाद बरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसूं
आमकां ससनाच्या जिविता फावो. मोगाला बापा म्हज्या पुण्या खातीर न्हय पूण तुजे उतरांवर ते उदार कृपेन तुज्या कुटुंबाचेर तुवें म्हाका अधिकार दिलोय. म्हज्या मुनियेरपणाचे कायदे संपूर्णान पाळूंक आनी म्हज्या जबाबदारेखाल असल्या तुज्या भुरग्यांक तुजे कुशे प्रमाणे चलोवंक म्हाका कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रजवट चलयता ससनाच्या ससना.
हेब्रवांक बरयले पत्रांतले वसाप मेल्किसेदाक सारको अनेक येजाक नेमाक जाला जाल्यार हो सगळो विचार आनी स्पश्ट जाता हो रक्तमासाच्या नियमाक सारी जावन येजाक जावलो न्हय बगार नाश करूंक जायनासलेल्या जिविताचे पत्रे येजाक जालो पवित्र पुस्तक सुवात घेवन म्हणटा तूं ससनाक येजाक मेल्किसेदाच्या वर्गाचो तशें म्हणटास आदलो कायदो तो आस्कात आनी उपकाराक पडनासलो देखून काड उडयलो कित्याक नियमशास्त्रा वरवीं येदुल्स संपूर्ण जाल्लें कांयच ना पूण आतां आमकां नवो भरवंसो उदेला ताचे वरवीं आमी देवाक लागीं सरता ह्या शिवाय हे सोपत नासतना घडले न्हय पोरण्या करारान येजाक पण घेतल्यांनी तो हुद्दो सोपत नासतना स्विकार केलो पूण जेजून आपलो येजाकी हुद्दो घेताना तो सोपत घाल घेतलो देवान म्हले सरस्पुरान सोपत घाल मला आनी तो आपले उतार केदीस पाटी करचो ना तो ससनाक येजाक देवाचे उतारे
सर्वेस por तुमचे सोवे आसो लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. आता जेजू जेरुसलेमाक वचून म्हूण समारिया आनी गलिलिया प्रांताच्या गडी लागशिल्ल्यान समकलो. तो एक हळ्ळेंत रिकताना 10 जण कोडकार ताका मुखार मेळ्ळे. पयस रावन व्हडल्या ताल्यान बोब मारून ताणें म्हणलें, जेजू मेस्त्री आमची काकलूत कर. तांकां पळोवन जेजू म्हणालो, वोस आनी तुमकां येजाकां दखया. वेता वेता ते नितळ जाले. ताचे मदले एकलो आपुणूच नितळ जालो ते पळोवन व्हडल्या ताल्यान देवाक वर्णीत पाटी आयलो आनी जेजूच्या पांया मुखांत सोडपडून ताचो उपकार बावूंक लागलो. तो एक समारियागार. जेजून ताका सवाल केले, 10 जण नितळ जाले न्ही? हेर 9 जण खंय आसात? ह्या परगांवा शिवाय पाटी येवन देवाक वर्णितलो हेर कोणीच ना जातलो गय. उपरांत जेजून ताका म्हणलें, उठ आनी तुजी वाट धर चल, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. देवाचे उतर हे. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमी जेजूक कित्याक पातयेतात? आमी जेजूचेर कित्याक भरवोसो दवरतात? आमी जेजूक कित्याक फॉलो करतात? कित्याक म्हळ्यार एक आमचे पुर्वज, आमचे पप्पा मम्मी, आमचे कुटुंबाचे जेजूक वळखतात, जेजूचेर भरवोसो दवरतात. दुसरे, आमी जेजू कडेन मागले आमकां मेळटा. तिसरे, आमकां ससनाचे अनंत सुख मेळटा आमच्या जिवितांत. आमच्या बरेलींत आश्रमां आसात. आश्रम म्हळ्यार एक रिट्रीट सेंटर म्हणयेत. तेतून 24 घंटे मागणे चलता आनी सबार लोक येता. क्रिस्तांव, हेर क्रिस्तांव, सकट प्रकाराचे लोक येतात आनी जेजू कडेन तेणी मागतात आनी जेजू त्यांनी मागले तांकां दिता. आनी आमी पळयतना दिसता मस्त जण गूण जावन येतात, देवाचे आशिर्वाद जडटात, लेकीन देखून थोडेच जण जेजूक पाटी येवन जेजूक अर्गां दितात. आमकां दिसता ते मस्त जण अर्गां दिवंक येनात. आमकां दिसता न्ही एक डॉक्टराचे लागीं गेल्या बरी. आमी एक डॉक्टराचे लागीं वेता आनी आमकां गूण जातना आमी फाटी वचना आनी कदाल आमकां परत्यान आमी बिमार जातात, तेदल आमी परत्यान येतात त्या डॉक्टराचे लागीं. तशेंच थोडे जण फाटी देवाक अर्गां दिवंक येतात आनी तांकां पळयतना आमकां दिसता तेणी देवाक अनुभव करतात. तेंच्या जिवितांत तेणी ती जिणी बदलून नवी जिणी जिवंक आशेतात. आयचे गॉस्पलांत आमी पळयले 10 कोडकार तांकां जेजू गूण करता आनी एकलोच जेजूक धन्यवाद पटोवंक तो येता. हांव थियोलॉजी करनासतना आमकां एक मिनिस्ट्री करूंक आसली. त्या मिनिस्ट्री लेप्रसी हॉस्पिटल, ते कॅथोलिकांचे न्ही, ते हेर क्रिस्तांवांचे हॉस्पिटल जावन आसले. आमी ते वचून आसले. आमी तांचे गायी, तांचे बँडेजी बांदचे, तशें पुरा आनी तेंचे कडेन उलोवचे. तेन्ना आमी उलोवन आसतना ते सांगले, आमकां आमच्या घरांत आमकां स्विकार करिनात, आमच्या गांवांत आमकां स्विकार करिनात, आमकां भायर दवरतात. कित्याक ते गण येता आनी तेणी तेंचे गाय क्लीन करिनात, त्या देखून ते मस्त गण येता. तेदला
तो तेणी सांगता हांगासर आमकां एक समान हक्क मेळटा, हांगासर आमकां बऱ्या तरान पळयतात, आमकां एक तांचो मोग मेळटा आनी त्यांनी तो काम करतना जेजूचो मोग त्यांनी ह्या त्यांची सेवा करताच्या मुखार तांकां मेळटा. त्यात एक कोडकार तेंचे गूण जाल्ल्या बरी कितलो संतोशान तो अर्गां दिना देवाक. तशेंच आयच्या गॉस्पलान ती एक कोडकार आपणाक पळयता आनी तो गूण जाला त्या गुणेंत तो देवाक पळयता आनी तो पळोवन आपणे जिणी बदलून फाटी येवन जेजूक अर्गां दिता. आमी ह्या मिसाच्या बलिदानान ती आमी मागया आमी जेजूक आमच्या जिवितांत पळोवन आमी जेजूक अनुभव करूंक शकया. बरोवया. आमचो बवर्त उसारया. सत म्हणटा देवा मोगाचेनो देव आमच्या सर्गींचो बाप आमची मागणी आयकता. आमचे आपुणे जियोंक धैर्यान आनी विश्वासेन जियोंक आदार दिता. त्याच बापा समोर आमची प्रार्थना आमी उसारया. तुमची जबाब मोगाळा बापा जेजूचे मिसांव काम ह्या संवसाराक मुंदारून वचचा आमचा पापा फ्रांसिसाक गवळ्यांक एजकांक तशेंच धर्मीक भावा भयणींक तुज्या विस्नार आशिर्वादांनी भर. जिवन जेजू क्रिस्ताची देख घेवन मिसांव गांवांत वावरूंक तूं तांकां गटाय दी म्हूण मागता. आमची मागणी आय, आमची मागणी आय बापा. तुझ्या शेतात ओवरंक फुडें सरल्या बाप संतोष प्रितमा पासत आमी मागता. तुझ्या उल्या पाळो दिवन सुवार्ता परगट करच्या कामार मुखार सरल्या तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांचे समर्पण जिणेन तांकां तृप्ती आनी दादोसकाय दी. तांकां सदांच सांबाळ आनी तांचो वावर भलादी कर. आपल्या बावर्ती आनी सगुण्या जिणे मारिपात क्रिस्ता साक्षी जावं दी म्हूण मागता. दयाळ बापा आमची मागणी आय, आमची मागणी आय बापा. बाप संतोषक देवाच्या कामाक समर्पिल्ल्या ताज्या आवय बापाय आनी ताज्या भयणीचेर तुजी काकुलतीचे दिश्ट घाल. तांच्या बऱ्या मनाक तूं तांकां 100 वांट्यांनी प्रतिफल दी. तांच्या सुख संतोशान कश्टां आकातान तूं तांचे संगी राव. तांणी हाती घेवची सर येवजनाचेर तुजे बेसांव वत म्हूण मागता. आमची मागणी आय, आमची मागणी आय बापा. तूं जावन आसाय जिवीत आनी जिवंतपण. तुजेर भरवसो दवरन देवा देण जाल्या आजांक सचणीक विशय दी म्हूण. दयाळ बापा आमची मागणी आय, आमची मागणी आय बापा. बाप संतोषाक येजकी दिक्षाक तयार केल्ल्या सर डिरेक्टरांक येजकांक तुजे बेसांव दे. तांच्या वावरांत तांकां जैत लाभय म्हूण मागता. दयाळ बापा आमची मागणी आय, आमची मागणी आय बापा.
बाप संतोषाच्या तरबी वेळार आर्थीक तशेंच आत्मीक रितीन कुमो केल्ल्या सर्वांचेर आनी आयचे कार्य करूंक कुमो केल्ल्या सर्वांचेर तुजे आशिर्वाद घाल म्हूण मागता हांव. दयाळ बापा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बापा. आमच्या पिरगेज कुटुंबापासून मागता या पिरगेजेन दिसान दीस सेवा दिवच्या येज्याक बराबर आमी सर्व पिरगेज घरांनी आत्मीक आनी समाजीक अभिवृद्धीक आतां हात दिवंक वावरूंक आमचे ते बरें म्हूण रस म्हूण मागता. दयाळ बापा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बापा. सर्गींच्या बापा, आमी तुज्या भुरग्यांनी तुजे मुखार हाडलेली सर आमची मागणी दायेन आयकून घे आनी आमी आमच्या आपुण्याचो अर्थ समजून पेल्याच्या सेवेक पावचे तसली जिणे जिवंक जाय असलो आदार फावो कर म्हूण मागता तुज्या पुता क्रिस्त आमच्या सुम्या मरिफात. For
म्हज्या भावा भयण्यानो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागता. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घे. प्रार्थुया. बापा, तुज्या हिंडांक तूच राखताय आनी तोच पदवेन आनी मोगान चलयताय. ह्या काळार तुज्या हिंडाची सेवा करूंक जेजूच्या याजकपणाक तुवें दायलेन म्हाका वांटो दिलाय. ह्या म्हज्या मुनियेरपणाचेर तुजी काकूल नदर घाल आनी गवल्यांक हिंडांचे कालतेपण तशेंच हिंडांक गवल्यांची जतन उणी जावच्याक तुज्या पुरजेची आनी याजकांची काळजां हे बेटवणे वरवीं मोगाच्या एकवटान तूं सांबाळ म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमी उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर काली आनी सर थावन जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूं पावो. ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. ससनीक तो आमच्या कोरो येजाक निरंतरी भेटोवच्या ह्यो याज्ञा ताणें घडून दवरलो आनी आमची सोडवण जोडच्या खातीर आपूण पयले बळी जावन तुका ताणें भेटवणी केली आनी आपल्या उगडासाक आमी ही भेटवणी करची म्हणून तांणी आमकां आज्ञा दिली. आमचे पासत बळी जावन भेटयलेली ताची कूड सेवून आमकां घटाय मेळटा आनी आमचे पासत वावरलेले ताचे रगत पिवन आमी निर्मळ जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर दरबारा संगाती तुज्या महिमेचे कीर्तन आमी निरंतर गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकाणटा. कित्याक तुजे थावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सरकेन सर जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदेंती थावन असमे पर्यंत तुका एक निर्मल भेटवणी करच्याक एक खास परजा तूं जमत आसा. देखून बापा, आमी कालतीपणीत आमची मागणी करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता जेजू सोम्या जेजू कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची आज्ञा पाळून आमी ओ संस्कार प्रमता. तो परदीन जालो त्या राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोले, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पूंची.
त्याच परी जेवण जातेस ताणे काळस घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली मलमले. तुम्ही समेस्त घेयात आणि हांतले पियेयात, ही म्हजी रक्ताची काळस, नव्या आणि सस्नीक कराराचे हे रगत, पातक्यांचे बक्षाने मेलच्याक तुमचे पासोत आणि समेस्त मनशां पासोत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासा करा. Bawarta so good for God to ya. सोम्या जेसू तुझे कारण आम्ही संभ्रमता, तुझे पुनर्जीवन म्हणून आम्ही परगडता. तुझ्या येण्या सोम्या जेसू बापा, आमच्या सोडवण्याच्या पासोत तुझ्या पुतान सोसले कष्टा मरणासो, ताच्या आनंद बरी पुनर्जीवनपणासो आणि सर्गा सोडण्यासो आम्ही भक्तीपणी उगडास करता. आणि तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आम्ही उपकारी काळजान हे जिवीत आणि पवित्रपण ती बलिदान तुका समर्पिता. जे बलिदान आपल्या मरणांत आमकां तुजी इश्टगत जोडच्या, तीच बली आता तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दृश्टी घाल आणि तुझ्या पुताचे कुडयेन आणि रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर. आणि जेजू सवे एक कूड आणि एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं. आणि अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत अंकवार मोरयेच्या, तुझ्या भाग्यवंत धर्मदुतांच्या आणि वैभवी रक्त साक्षांच्या आणि समेस्त भक्तां सांगाता तुवें वेंचून काडिल्ल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता. बापा, हे बले वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवान बापाच्या, पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या संगता, पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मणेऱ्या बराबर तुझ्या पुतान तुका सोडून घेतलेले सगळे परजेस संगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक बावार्थान आनी प्रितीमोगान तीर कर. तुझे उचीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयान आयकून घे. कुनवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक आनी तुजी इश्टगातीक ह्या संवसारांत तरलेल्या सुमेस्तांक माई पासान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सुस्नाक दोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवसो आसा. ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तांचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तो संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान द्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुडोंदराची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकयलेले प्रार्थन तिरगेवून म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाम पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशीन संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां
आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दया कर ह्या जिवितां सर्वस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुडंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान आत्रेकतल्याम आमकां तुज्या उदार काळजान सर पातक्यांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी रजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं एकामेकां शांती दिया संसाराचे पाप काटेले आमची काकुत देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटेले आमची काकुत देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी ही देवाची शेली संसाराचे पाप काढता ती शेलयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सुम्या तुम्ही पितरांची म्हाका पवना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली
संदेश दिलो काळजात आमच्या येसू मिया स्वागत तुका करता जीवन आमचे बदलतल्या तुझे जावंक प्रेरणा करस्या जागी म्हणल्या सगळा देव वयलोय घराताच्या भितर सोडून जीवनाक बसलोय तन मन बदलिले सन्मानून गेले नवे जिवीत दिले सन्मान बदलिले सन्मानून गेले नवे जिवीत दिले काळजात आमच्या येसू मिया स्वागत तुका करता जीवन आमचे बदलतल्या तुझे जावंक प्रेरणा काळजात आमच्या येसू मिया स्वागत तुका करता जीवन आमचे बदलतल्या तुझे जावंक प्रेरणा जेसू सोम्या आत्मिकांत तूं जालाय आमच्या दुनिया दैवीक कृपेन भरता गावे गितालयतात आमच्या फुड सोडवून दारा अर्गा जेसू तुका तुकाच आमकां दिल्या काळीज दादोस केलाय अज्ञान कुशल केलाय अर्गा जेसू तुका तुकाच आमकां दिल्या काळीज दादोस केलाय अज्ञान कुशल आसारतान तुझ्या वस्तू करताय वेसना देण्या तुझ्या आमकां भरताय सरकारा तुझ्या अर्गा आमी दिता खुशेन तुजे काळजाची येता अर्गा जेसू तुका तुकाच आमकां दिल्या काळीज दादोस केलाय अज्ञान कुशल केलाय अर्गा जेसू तुका तुकाच आमकां दिल्या काळीज दादोस केलाय अज्ञान कुशल केलाय प्रार्थुया सर पदवेदार आणि ससनाच्या देवा तूच सगळ्या सुगुणाचो आरंभ आणि संपूर्ण म्हाका तुज्या याजा करून जेजूचे बलिदान तुका भेटोवंक तुवें म्हाका फावो केलाय देखून म्हज्या भावा भयणी बराबर कालत्या काळजान तुका दिन वाचता
या बलिदानावर करण्याने बरे मात्र करूं आणि शिकवणे सतत शिकोवंक आणि या परीत उतराण्याने करण्यान भावार्थ्यांक तुझ्या मोगाच्या वाटेन तुझे शशी पावोंक म्हाका फावो कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. मोगाच्यानो, म्हज्या अर्गामिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवन म्हज्या सांगाता सहबेटवणी केल्ल्या सर याजक बापांचो हांव उपकार बावडतां. संपूर्ण सहकार दिल्ल्या म्हज्या मोगाल विगार बाप एडविन मोनीस हांव हांचो काळजांतान उपकार बावडतां. आल्तारा फुलां आनी सोबयल्ल्या आमच्या कोवेंताच्या धार्मीक भयण्यांचो काळजांतान उपकार बावडतां. म्हज्या मोगान हांगासर येवन मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जाल्ल्या सर धार्मीक भयण्यांचो उपकार बावडतां. म्हज्या अर्गा मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जाल्ल्या म्हज्या मोगाच्या तुमकां सर्वांक काळजांतान उपकार बावडतां. लुर्तुर्जी सहकार दिल्ल्या तशेंच मधुर कोयरां मुखांतर भक्तीपणी सडयल्ल्या सर कोयर पंगडाचो हांव काळजांतान उपकार बावडतां. हांव उपकार बावडतां बँडागारांचो. आमच्या घरा मोठव्यान कार्यक्रम मांडून हाडला. सर्वांनी ह्या कार्यक्रमाक येवन म्हज्या संतोष दर्शो करचे म्हूण विनंती करता. सगळ्यांक देव बरें करूं. सगळे उबे रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. सर पदेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. वचून या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे वडुकार. सोवे आमकां मरी आशीर्वादी आमकां भगवान कुर्सीची कृपेन देव आमकां आमचे देवा आमच्या दिसपांतले बापाचे पुताचे दया करून बसात. धन्य देवाक आमी अर्गां दिली. फादर संतोष सांगता
आमचे संगता सहा बेटवणी पडले या सावन आसात माणादीक बाप विजय लोबो आमच्या मंगळूर DSSचे प्रोक्युरेटर ते सावन आसात कोडयाळतान ते आयल्यात पद संतोष हांकां बरयले DSSक ताणें धाडलें सावन आसा म्हणजे ते दाळा ते मायनर सेमिनरीचे डिरेक्टर ते आसले तांणी आसतना धाडले तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा तांचे सांगत आसात आमचे आदले बिगार माणादीक बाप मायकल मस्करेनस पयस जावन आयल्यात काटील पिरगेजीचे बिगार ते जावन आसात तांकां हांव देव बरें करूं आनी तशेंच आमचे शेजारी फादर सुनील पिंटो देलंता बिट्टोचे बिगार आनी तशेंच विटला सारिता इस्कॉलाचे ते प्रांशुपाल जावन आसात तांकां हांव देव बरें करूं आनी निमाणे जावन आसात माणादीक बाप पिटर सरावो 40-45 वर्सां आदीं हांगासर ते विघार जावन आसले कुटुंबाच्या मोगान ते आयल्यात तांकां हांव देव बरें करूं आनी तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं कुटुंबाच्यांनी खंडी जावन तुमकां घरा पावणें दिलां आनी सगळ्यांनी आमी मीस जाल्लें घरा वेचें मेरे यीशु मैं आया चरणों में भेंट लाया संपूर्ण जीवन तुझको समर्पण खुद को चढ़ाने में आया मेरे यीशु में आया चरणों में भेंट लाया संपूर्ण जीवन तुझको समर्पण खुद को चढ़ाने में आया मेरे यीशु में आया अपना ले आया रोटी के साथ तुझको चढ़ाता तन मन अपना ले आया रोटी के साथ तुझको चढ़ाता आशीष तेरी बरसा प्रभु आशीष तेरी बरसा प्रभु जीवन पावन कर दे प्रभु मेरे यीशु में आया चरणों में भेंट लाया संपूर्ण जीवन तुझको समर्पण खुद को चढ़ाने में आया मेरे यीशु